बाबा हे रस्ते खड्डे भरपा पुरोवपाक 16,000 मेळटा खंय आनी तेका लागून हांव आतां हो खड्डो बुजोवपाक येयला. अरे मॅट कितें करता तुमी? अरे तुका खबर ना सरकारान खड्डे पुरोवपाक एका खड्ड्याक 16,000 दिता म्हटला म्हणून हांवें सगळें काम सोडलां आनी हे रस्ते खड्डे भरता. हे पळय हे खड्डे भरता हांव एका एका खड्ड्या म्हटल्यार 16,000 मेळटा. पूण ह्या हितून कशें जातले खड्डे आमचे ते बरोच भायर सरतले न्हू? भायर सरले कितें जाले परतून भरतले परतून 16,000 मेळटले. तुका खबर ना एक खड्डो पालोवपाक 16,000 मेळटा खंय मागीर तूं म्हाका सांग एक खड्डो पालोवपाक म्हणून हांवें ते सिस्टमेटीक चमच्यानूच सगळें घालता रेंव तितलीच घालता घडी घडी जाल्यार जायती मारता हांव पण सगळें बाकीचे शिमीट बिमीट आहा पळय ते मेजूर घालचे पडटा बाबा 16,000 घालूंक जाय मागीर ते मिनिस्टरांक सगळें दिवंक जाय आनी आतां पळय हो खड्डो हांव पुजयतां हो खड्डो हांवें पालयलो पळयलो म्हाजे 16,000 लागूच जाले पळयले न्हू तुमी. तुमकां खबर आहा प्रत्येक खड्डो आतां हो 2 दिसांनी परत फुटलो जाल्यार सुद्दां म्हाका पडना कित्याक चीफ मिनिस्टर म्हटला मिनिस्टर म्हणटा एका खड्डे फाटल्यान 16,000 म्हणून चिंतलां हांवें प्रत्येक गोंयान कितले खड्डे आहा हांव सगळे अशे सिस्टमेटीक अशे हाडून हाडून भरतले आनी तितले पयशे ओडटले ते मागीर कितें करपाचें ते मागीर आतां म्हाजे 10 खड्डे जाले पुरो सकाळच्यान हांवें 10 खड्डे पुरयला आतां हांव तें बील घेतलें आनी वयतलें तेजे कडेन. अरे मॅडम कितें जालें तुजे पयशे मेळले? गिरा तुका आनी सांगू पयशे मेळ्ळे तुका खबर ना हांवें 10 खड्ड्याचे बील घेतले चड काय न्हू हांवें हरशीं गोंयभर कितले खड्डे केले पुरयले 10 खड्डे हांव घेतले बील घेतले 1,60,000 खंय आहा 1,50,000 1,60,000 10 हेचे बील घेतले आनी मिनिस्टराच्या घरान गेले मिनिस्टर बील हाडला ते खड्डे वॉरंटी म्हणून पावलो ते मॅडम बसल्या. अरे बापरे थंय भितूर सर जाल्यार मॅडमीन म्हाका पळयना फुडें तुजो मोबायल भायर दवर म्हटले आ कित्याक तर मोबायल भायर दवर हांव चिंतूंक पडले आसूं हांवें दवरलो मोबायल भायर आनी हांव भितूर गेले भितूर वच जाल्यार तिणी कितें सांगले कितले बील हाडला कितले खड्ड्याचे मॅडम 10 हेचे 1,60,000 आसा 1,60,000 तुका कशें दिवपाचे 1,60,000 प्रत्येक खड्ड्या फाटल्यान 15,000 म्हाजे 1,000 तुजे आ म्हाका परत या जाले टेन्शन इतले खड्डे हांवें उमेदीन भरल्या 16,000 आनी आतां हांव आयकतां की एक खड्डो 15,000 तिका दिवपाचे आनी 1,000 खंय म्हाका आनी तिणी मागीर कितें केला खबर आहा प्रत्येक 10 खड्ड्याचे म्हाका 10,000 काडले आनी म्हाज्या हातीन दिल्या हे तुजे खड्ड्याचे पयशे आनी बाकीचे सगळे आपल्याक म्हणटा ती वा म्हणजे हो येदो व्हडलो आजेचो बटवो ऑलरेडी रेडी आहा तुमकां खबर आहा आनी हेकाच लागून कॉन्ट्रेक्टर पळय आहा ते परत परत पयशे मेळोंक जाय आनी मिनिस्टराची भर जावंक जाय म्हणून हे सगळीं नाटकां न्हू आनी म्हणूनच असेंब्लीन तुमकां खबर ना एका खड्ड्या फाटल्यान 16,000 आनी ह्या 16,000 लागून कितलेशे लोक अशे म्हाज्या भशेन खड्डे पुरोवपाक लागल्या आनी बील दी जाल्या अर्दे पयशे तेंकां 1,000 आमकां हे कितें रे बाबा हो कायदो थंय तेणे असेंब्लीन तशें म्हणूंक ना मॅडम घेतली 15,000 एका खड्ड्या फाटल्यान म्हणून तेणे सांगले एक खड्डो पालोवपाक 16,000 पूण हांव बी उमेदीन जाले सर 10 खड्डे पुरयले जाल्यार म्हाकाय 4 आणे मेळटले म्हणून पळोवंक गेले हे वतले आनी म्हणूनच तुमकां खबर आहा खड्ड्याची दशा कितें गोंयभर खड्डे पे खड्डा खड्डे पे खड्डा और सब अंडा अंको आयना सगळे अंडा जावन पडला सरकाराची ही चालाकी पळय आसा हे खड्डे बुजोवन 16,000 दिवपाची ही अशा रितीनी हे चललेले आसा देव बरें करूं पयशे मेळोंक ना म्हाका 16,000